नमस्कार. गोवा दूरदर्शन प्रस्तुत वैजकीय विशयांचेर आधारित आरोग्य संपदा ह्या कार्यावळी तुमकां सगळ्यांक मायेमोगाचो येवकार. पोलिओ हो असो दुयेंस जाचेर कांयच औषध ना आनी हाकाच लागून आमच्या सरकारान खुबश्यो योजना केल्ल्यो आसा. दो बूंद जिंदगी के हो नॅशनल स्लोगन ऑफ पोलिओ हे आमी टीव्हीचेर तर आयकलाच आनी हाचो एक्चुली उपदेश कितें हेवूय आमी समजून घेवया. आनी हाकाच लागून आमच्या सरकारान 28 जून म्हळ्यार येता ते आयतारा पल्स पोलिओ हो दीस आसतलो. हाचेर लसीकरण करता कारण आमच्या भुरग्यांक पोलिओ सारको हो दुयेंस जावपाक जायना. जशें की आमकां खबर आसा की पोलिओ हो व्हायरस विशाणू पासून जाता आनी हाचेर उपचार नाशिल्ल्या कारणान आमचो सरकारूय बीन खुबश्यो योजना तयार करून हो आमच्या भुरग्यांक ना जावपाचो हाचे पूर्ण प्रिकॉशन्स चालू आसता. आनी हाचेरूच आमकां जाणविकाय दिवपाक आमचे मुखेल सोयरी जावन आसा डॉक्टर कल्पना गावस, डिरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसीस हांचे सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हळ्यार हॉस्पिसियो हॉस्पिटलांत फाटलीं 15 वर्सां सिनियर बालरोग तज्ञ म्हळ्यार सिनियर पिडियाट्रिशियन म्हणून डॉक्टर कल्पना गावस फाटलीं 15 वर्सां जालीं काम करता आनी हांचो 15 वर्सांचो खोल अणभव आसा. दोतोर, तुमकां आमच्या कार्यावळीर मायेमोगाचो येवकार. धन्यवाद. जशें की दोतोर हांवें सांगलें आनी आमकां खबर आसा की 28 जून आमच्या गोंयांत पल्स पोलिओ प्रोग्राम आसा. हाचे बद्दल आमकां मातशी जाणविकाय सांगात. आतां पयलीं सांगपाचें म्हणल्यार पोलिओ हें एक व्हायरल इन्फेक्शन जावन आसा. हें इन्फेक्शन 5 वर्साच्या खाला भुरग्यांक जाता. आतां तें कशें जाता म्हणजे वायल्ड म्हणजे रानवटी पोलिओ जो आसता तो भुरग्याच्या आंगान एंट्री जाता आनी तेज्या पासून दुयेंस जाता. आनी मेन ताजें म्हणजे आमकां भिवपा सारकें कारण अशें आसा की ह्या दुयेंता खातीर खुबश्या भुरग्यांक अपंगत्व येता, व्यंगत्व येता. आतां आमी पळयलां की आतां हें व्यंगत्व खूब कमी आसा, पण 1988 म्हणजे 1988 सालान जगभर अरावंड 3,50,000 पोलिओच्यो केसीस आशिल्ल्यो आनी सगळ्या देशांनी म्हणजे अशें चिंतपाक लागले की कितें केल्यार आमी हें सारकें जातलें. सो 1995 साला पासून पोलिओ वॅक्सिनेशन ची सुरवात जाली आनी हळू हळू करून आतां हालीं तर पोलिओची एक सुद्दां केस भारतान आनी चडशा देशांनी मेळना. जशें की हांवेनूय बातमी वाचिल्ली की 2011 लास्ट पोलिओ केस इंडियेन मेळिल्ली आनी 2014 सांगिल्लें की इंडिया इज पोलिओ फ्री. जर आमी म्हणटा की इंडिया पोलिओ फ्री आसा जाल्यार आजुनूय आमकां हें लसीकरण कित्याक करचें पडटा? इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आतां पळयात की भारतान 2011च्यान वायल्ड पोलिओ केसीस आमकां आयसोलेट जावनात. पण आमचे जे शेजारचे देश आसात फॉर एग्जाम्पल पाकिस्तान, अफगानिस्तान हांगा आजुनूय वायल्ड पोलिओ व्हायरस सर्क्युलेट जाता. आतां खंयच्याय कारणावत थंयच्यान जीं भुरगीं भारतान येवं शकता आनी भारतान येतगीर ती आमच्या लोकां मदीं हें इन्फेक्शन पसरूं शकता. म्हणून आमकां खूब सावधान रावपाक जाय. आमी जर सुशेगाद रावलीं की आतां भारतान कांय इन्फेक्शन ना अशें म्हणून चिंतलें जाल्यार केन्नाय हो पोलिओ परत सुरू जावं शकता. त्या खातीर आमकां सदांच शातूर रावपाक जाय. तर दोतोर, तुमी अशें म्हणटा की पोलिओ हो दुयेंस अशें कम्युनिकेबल डिजीज म्हणल्यार संसर्ग योग तसो जातलो आनी हाचेर तर विकार नात. पण आतां जशें तुमी म्हटलें की वॅक्सिनेशन करता, पण 5 वर्सां पर्यंत जी आमची वॅक्सिनेशन आसता लसीकरण तितूंत ऑलरेडी पोलिओची वॅक्सिनेशनां आसतात. ऑलमोस्ट ओरलूय आसता आनी आतां चालू केला ते इंजेक्टेबल पोलिओ आसता. ताच्या भायर हे पल्स पोलिओ हे कित्याक आमकां गरज आसा तें आमच्या प्रेक्षकांक मातशें कळून दियात. ओके. आतां आमी जे रुटीन इम्युनायझेशन आसा तें आमी जल्मतनूच स्टार्ट करतात. सो जेन्ना भुरगो जल्माक येता तेन्ना विदीन 24 आवर्स आमी ताका फर्स्ट 0 पोलिओ डोस दितात. ताच्या नंतर पोलिओचे वॅक्सिन 1.5, 2.5, 3.5 म्हयने, 1.5 वर्स अशी चालूच आसतात. आतां हे आनी आमी ऑल्सो वी हॅव स्टार्टेड वीथ इंजेक्टेबल पोलिओ.
इंजेक्टेबल पोलिओ तसोच आमी चालू दवरतात. पण हाचो जो फायदो आसा रुटीन इम्युनायझेशनाचो तो पर्सनल प्रोटेक्शना खातीर जाता. म्हणजे ह्याच्या खातीर आमच्या इंटेस्टायनान आमकां जे पोलिओचे हे वॅक्सीन आसा तेच्या खातीर इम्युनिटी तयार जाता आनी तेच्या खातीर भायल्यान वायरस आयलो आनी आमच्या बॉडीन एंटर जालो जाल्यार ते दुयेंस जावपाक पावना. पुणून आतां पल्स म्हणजे कितें? पल्स म्हणजे सेम वॅक्सिनाचो डोस सगळ्या भुरग्यांक वांगडाच दिवप हाका पल्स म्हणटात. आनी हाजो फायदो कितें? सो हाजो फायदो आसा कम्युनिटी खातीर म्हणजे आमच्या संवसारा खातीर. हे जेन्ना सगळ्या 5 वर्सां सकयल्या भुरग्यांक पोलिओ ड्रॉप्स 2 मेळ्ळे म्हणटगीर आमच्या कम्युनिटीन सगळ्या भुरग्यांक जे वॅक्सीन म्हणजे अटेन्युटेड वायरस आसता ती म्हणजे तेच्या खातीर दुयेंस जायना ते आमच्या इंटेस्टायनान घर करता आनी ते इम्युनिटी स्टार्ट करता. आतां ह्या वेळार जेन्ना वायल्ड वायरस म्हणजे रानवटी वायरस जो आसा तो जर आमच्या सिस्टमान आयलो जाल्यार तो म्हणजे भुरग्याच्या पोटान आयलो जाल्यार ताका थंय जागो उरपाना. ते आमची बॉडी भायर मारतली. अशें करून आमी आमची फूल कम्युनिटी प्रोटेक्ट करूं शकता. हेचोच फायदो आसा की हो पल्सा प्रमाण येता. पल्स मीन्स एट वन टायम. ते आमच्या प्रेक्षकांनी हो पॉयंट सारको नोट करपाचो की पल्स पोलिओ हो सामाजीक बेनिफिटाक लागून करून हाडटा आमचें सरकार आनी जे पर्सनल वॅक्सिनेशन आसता ते तुमी करपाकूच जाय. बट पल्स पोलिओ सुद्दां जे आतां 28 जुनाक येतले तुमची भुरगीं जी 5 वर्सां कंप्लीट जावंक ना म्हळ्यार 5 वर्सां सकयल कारण लोक विचारता की अरे म्हाज्या भुरग्याक आतां 4 सोंपली 5वें लागला तर तांकां परत एकदां कळोवपाक की 5 वर्सां कंप्लीट जायसर तुमी व्हरपाचें आनी तुमी हें पल्स पोलिओ आपल्या भुरग्याक 2 बूंद जिंदगीके दिवपाकूच जाय. दोतोर आतां ताचे वयल्यानूच गोंयान अशे आमचे प्रेक्षक खंय वचून घेवपाक शकता लायक सगळ्या पेरंट्सांक आपल्या भुरग्यांक खंय घेवन वचपाचें खंयच्या हॉस्पिटलांनी आनी टायमींग कसो कितें आसतलो ताचेर मातशी सविस्तर आमकां सांगता. हय 28 जून 2026 ह्या दिसा आयताराक हो पल्स पोलिओ सुरू जातलो. आतां गोंयभर 660 म्हणजे 660 बुथ्स म्हणजे प्रिपेर केल्यात तयार केल्यात. तातूंत अरावंड 500 वयर अशीं बुथां आसात जी फिक्स्ड बुथ्स आसात म्हणजे जी आमची भलायकी केंद्रां आसात म्हणजे प्रायमरी हेल्थ सेंटर्स सब सेंटर्स से RMDs डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल त्या जाग्यांनी फिक्स्ड बुथ्स आसात. त्या जाग्यार नर्स आनी स्टाफ आमचे पोलिओ वॅक्सीन घेवन रेडी आसतले. जी एलिजिबल भुरगीं आसा म्हणजे जांचो 5चो बर्थडे जावना त्या भुरग्यांक घेवन तांणी थंय वचून लसीकरण घेवचें. आतां थोडीं अशीं बुथ्स आसात म्हणजे तांकां आमी म्हणटात की मोबायल टिम्स. सो अरावंड 100+ टिम्स अश्यो आसात ज्यो मोबायल टिम्स आसात. थोडीं भुरगीं जी मायग्रंट्स आसतात ऑर दे आर नॉट अवेअर ऑफ द वॅक्सीन म्हणजे ती पुअर कम्युनिटी ऑर दे डोंट हॅव एक्सेस हेल्थ सेंटरान येवपाक तांकां शक्य ना अश्यो जागा आयडेंटिफाय करता पयलींच आनी ही मोबायल टीम सिस्टर आनी स्टाफ म्हणजे वैद्यकीय स्टाफ जी आसा ती वॅक्सीन कोल्ड कॅरियरान घेवन त्या जाग्यांनी वतात आनी थंय जी 5 वर्सां सकयल भुरगीं आसा तांकां हें लसीकरण करतात. आनी तिसरी म्हणजे सांगले आतां सगळे आमचे आरोग्य मंदिरांनी सगळ्याक आसतले शाळेन आनी आंगणवाडीनी आसता ही बूथ. हय म्हणजे ही बुथ्स म्हणजे कम्युनिटी वायज फिक्स केल्लीं आसात आनी ती ऑलरेडी म्हणजे कम्युनिटीन इन्फॉर्मेशन तांचे पावयल्लें जाता म्हणजे थ्रू बालवाडी थ्रू द प्रायमरी हेल्थ सेंटर्स एंड सब सेंटर्स. आनी आमची एक टीम म्हणजे ट्रान्झीट टीम. थोड्यो टिमी अश्यो आसा अरावंड 49 टिम्स ज्यो आमी बस स्टँड रेल्वे स्टेशन अशा ट्रान्झीट पॉयंटांचेर दवरतलीं. म्हणजे जीं भुरगीं पेरंट्सां वांगडा खंय ट्रॅवल करतात किंवा जी भायल्या गांवांत गेल्लीं ती परत येतात किंवा जी इन ट्रान्झीट आसा आनी हो कार्यक्रम जो आसा तो देशभर जावपाचो आसा एकाच दिसा. सो ती भुरगीं ट्रॅवलिंगाचेर आसल्या कारणान तो डोस तांचो चुकूं येतात म्हणून ही ट्रान्झीट टिम्स दवरल्ली आसा ज्यो रेल्वे स्टेशनाचेर ट्रेन थांबतगीर ते थोड्या भुरग्यांक तरी वॅक्सिनेट करूं जाता किंवा कारण ती जी आपल्या गांवांत पावतली
तेन्ना ऑलरेडी मे बी क्रॉस 5 o'clock. सो तांकां ही ऑपॉर्च्युनिटी घेवन तांकां हे वासीन दिवपाचे प्रयत्न आसतलो. तर आमच्या प्रेक्षकांनी हेवूय पॉयंट नोट करपाचे की ते दिसा तुमी काय एक्सक्यूज सोदपाचो ना, कारण आमच्या भलायकी केंद्रान ऑलमोस्ट 600 वयर बूथ सगळ्याक घातल्या आनी तुमी जर खंय भोंवपाक सुद्दां वतली जाल्यार सुद्दां रेल्वे स्टेशनाचेर सुद्दां हे बूथ आसतले. सो काय एक्सक्यूज करूं नाका आनी प्लीज वचून तुमच्या भुरग्याक पोलियो डोस शक्यतो जाता तितल्या प्रमाणात दियात. आनी तशें दोतोरान सांगलें जेंचो 5वो बर्थडे जावंक ना, म्हणजे जर 4 वर्सां जावन जर 11 म्हयने सुद्दां चालू आसा जाल्यार सुद्दां पोलियो वचून घेवपाक जाय. बर्थडे जर फाल्यां आसा जाल्यार सुद्दां आज वचून घेवपाक जाय, कारण 5 वर्सां सकयल आमी सगळ्या भुरग्यांक पोलियो दिवप इज अ कंपल्शन. दोतोर हाचेरूच 5 वर्सांच बिकॉज खुबशे प्रेक्षक पेरंट्स विचारता की दोतोर 5 वर्सांत कित्याक, म्हज्या भुरग्याक 6 वर्सां जालीं, 6 वर्सांचेर आमी कित्याक दिना पल्स पोलियो, हाचेर मातशें एक्सप्लेन करात. ना, अशें पळोवन आयलां की 5 वर्सां भुरगीं सकयल्ली भुरग्यांची तांकां हे दुयेंस जावपाचें चड प्रमाण आसता. 6 वर्सां वयर भुरग्यांचे तितले पळोवन येनात. प्लस 5 वर्सां सकयल्ली भुरगीं हे कम्युनिटीन स्प्रेड म्हणजे संसर्ग करपाचें प्रमाण चड आसता, म्हणजे ती स्प्रेड करूं शकतात कम्युनिटीन. म्हणून ह्या 5 वर्सां सकयल भुरग्यांक ते टार्गेट केला. सो फॉर एनी प्रोग्राम आमकां एक टार्गेट जाय पडटा. सो नाव आर टार्गेट इज फ्रॉम 0 to 5 years. तर आमकां दोतोर तुमी सविस्तर पद्दतीन जसो इतिहास सांगलो की 1988 3.5 लाख लोकांक हें दुयेंस जाल्लें आनी आतां 2011 मागीर एकूय अशे केस येवंक ना. पण आमी आमच्या इंडियेच्या भुरग्यांक प्रोटेक्ट करपाक लागून इंडियेन हो प्रोग्राम चालू आसा. हाचे कितें दुश्परिणाम आसा ह्या वॅक्सिनाचे, कारण खुबशे पेरंट्सांक दिसता की आमी गेले 2 ड्रॉप दिले, पण हाचे दुश्परिणाम कशे कितें जावंक शकता. म्हणजे अशें पळोवपाक गेल्यार तितले दुश्परिणाम जायनात, पण वॅक्सीन घेतकीर थोड्यांक वॉमिटींग, मायल्ड लूज मोशन अशे सिमटम्स पळोवन आयिल्ले आसात. बट दे डोंट लास्ट फॉर लाँग आनी म्हणजे थोडक्यानूच ते निभावतात. तर परत एकदा होवूय पॉयंट तुमी नोट करपाचो की दुश्परिणाम खूब कमी जावन आसा. आनी हाचे भायर दोतोर अशीं भुरगीं आसा जांच्यांनी हें वॅक्सिनेशन जांकां घेवपाक मेळचें ना, घेवपाक जायना. हय, म्हणजे आतां आमचे डॉक्टर जे ट्रीट करतात त्या भुरग्यांक एस्पेशली चिल्ड्रन ऑन हाय डोस ऑफ कॉर्टिकोस्टिरॉइड्स, जी नेफ्रोटीक सिंड्रोम आसता किंवा दुसरे इम्युनो कॉम्प्रोमायज स्टेट आसतात, तांणी हे वॅक्सीन घेवं शकनात. त्याच प्रमाणे जी भुरगीं किमोथेरपी चालू आसा किंवा रेडिओथेरपी चालू आसा किंवा जी सिरियसली इल आसा आनी ती ऑलरेडी हॉस्पिटलान भरती आसा, जशें निमोनिया किंवा मेनिंजायटीस अशी कांय दुयेंसां तांकां जाल्लीं आसा, जाल्यार तिणी हो डोस तांकां चुकतलो. पण तांणी रुटीन इम्युनायझेशन जें आसा म्हणजे तांच्या वया प्रमाणे तें मात घेवपाक जाय. म्हणजे ज्यांची भुरगीं ऑलरेडी हॉस्पिटलान एडमीट आसा तांच्या आवय बापायक इतलो स्ट्रेस घेवपाची गरज ना तर की चुकलें म्हणून, कारण रुटीन इम्युनायझेशनान ती ऑलरेडी कवर्ड आसता. आनी हो पल्स म्हळ्यार सगळ्यांक वांगडाच तेच दिसा इम्युनायझेशन करपाचो आमचो प्रयत्न, ताकी परत हे आनी पोलियो आमच्या इंडियेन येवपाक जायना म्हणून. आनी एक सांगपाक जाय आशिल्लें म्हणजे जर जराशी थंडी आसा किंवा बारीक मायल्ड फिवर जाल्यार हें वॅक्सीन अवॉयड करपाची गरज ना. ह्या वॅक्सिना खातीर अशे कांयच दुश्परिणाम जावपाचे ना. सो मायल्ड URTI अपर रेस्पिरेटरी ट्रॅक्ट इन्फेक्शन म्हणटा किंवा मायल्ड लूज मोशन किंवा फिवर, तांणी हें वॅक्सीन दिल्यार कांयच फरक पडना किंवा तांणी वचून तांच्या डॉक्टरा कडेन एडवायस घेवपाची. दोतोर ही म्हायती खरीच गरजेची आशिल्ली, कारण खुबशे पालकांक अशें दिसता की म्हज्या भुरग्याक खोकली आसा, थंडी आसा, सो आपूण हो चुकयतलो. पण ताचेर तुमी सांगलें की अशी खंयची गोश्ट ना, अनलेस तो भुरगो एडमीट आसा हॉस्पिटलान जाल्यार ते वचून घेवपाकूच जाय. आनी हाचे वयल्यान म्हाका आतां एक सांगा, आतांचे तुमी म्हटलें रानवटी पोलियो आनी पयलींचो पोलियो, हाच्या मदीं अशें कितें डिफरन्स आसा? कारण आतां लोक वता आनी खुबश्यो खबरो सोदून काडटा आनी इंटरनेटार वता, गुगलाचेर वता, सो ताचेर आनी हाचेर पल्स पोलियोचेर तुमचें कितें म्हणणें? ना, व्हायरल पोलियो म्हणजे रानवटी जो व्हायरस आशिल्लो तो आतां खूब कमी जाला. म्हणजे फक्त तो सर्क्युलेट जाता पाकिस्तान, अफगानिस्तान सद्या ह्या देशांनीच.
आणि दुसरो वॅक्सीन डिरायव्ड वायरस म्हणजे जो आमकां प्रोटेक्शन दिता, कळ्ळें न्ही. जो पयलीं खूब आसतालो बट आतां तेवूय ना मीन्स इट इज म्हणून मोर विरुलंट. जो रानवटी व्हायरस आसा तो खूब विरुलंट, आणि जर 2 भुरग्यांक ताजो संसर्ग जालो तर ताका एका तरी भुरग्याक अपंगत्व येवपाचे चान्स आसता. पयलींच्या काळान अशें म्हणटाले की खंयच्याय मनशाक जेन्ना अपंग आसा ताका लोक एक्चुली पोलियोच म्हणून वळखताले. आतां खंयच्याच मनशाक जर चलपाक जायना जाल्यार लोक पयलींच चिंत्ताले की अरे हाका तर पोलियो आसा. म्हणजे पोलियो आनी अपंगत्व हे 2 शब्द इतल्या कॉमन जावन आशिल्ले पयलींच्या काळात. तुमी ह्या अपंगत्वा बद्दल आमकां मातशी म्हायती दियात. सुरवातीक हो जो इन्फेक्शन आसता ते दुसऱ्या खंयच्याय इलनेसा सारके फिवर, वॉमिटींग, लूज मोशन अशेंच सुरू जाता. पण तातूंत कितें म्हणजे स्ट्रायकींग कितें आसता तर फ्लॅसिडिटी म्हणजे ताका विकनस, एक लिंब विकनस आसूं शकता, 2 लिंब विकनस आसूं शकता. क्रेनियल नर्व्स ज्यो आसता आमच्यो, ज्यो मेंदूच्यो शिरो आसतात, फेशियल नर्व्स, तांचे पॅरालिसीस जावं शकता. सो दीस वन्स इट बिकम्स अँड म्हणजे पयल्या म्हयनोभर सुद्दां ते व्हायरस ते शेड करीत रावतात. व्हायरस जो त्या इन्फेक्टेड भुरग्याच्या आंगांतल्यान स्प्रेड जाता आनी तो ते समाजान स्प्रेड जाता आनी दुसऱ्या भुरग्यांक जिंकां लसीकरण जावना तांकां ते संसर्ग जावपाचो खूब चान्स आसता. त्या खातीर सगळ्यांक जर आमी लसीकरण करून दवरलें जाल्यार आमच्या कम्युनिटीन ताचे स्प्रेड जावचो ना. म्हणजे हे सगळ्या पालकांक कळपाक जाय की एक खंयचो अवयव जर चलना जाल्यार अपंगत्वान कशी फुडें वावुरपाक कितले डिफिकल्ट जातलें. आनी हाका लागून पोलियो इज प्रिवेंटेबल थ्रू वॅक्सिन्स. बट तरी आमी पयलींच्या काळान ह्यो केसीस पळयल्या, बट हालींच्या तेंपार तरी आमी ह्यो केसीस तरी हॉस्पिटलान तरी येवंक ना. हाचेर सरकारान आनीक कितें योजना बीन केल्या पोलियोक लागून की पोलियो जावपाक जायना. आतां तुमी म्हटलें बूथ्स आसा, पल्स पोलियो, हाच्या भायर आनीक कितें आसा? तुमी म्हटलें पळय लसीकरण आतां वॅक्सिनेशन कार्डान आसता FIPV, हाच्या बद्दल कितें खबर आसा तुमकां? नाव FIPV म्हणजे किल्ड वॅक्सीन आनी ते इंजेक्शनच मार्फीत वता आनी ते आमचे इम्युनिटी बूस्ट करता, सिस्टमीक इम्युनिटी, आनी ते आमच्या पर्सनल प्रोटेक्शना खातीर बेस्ट. आनी पयलीं फक्त ते म्हणजे प्रायवेट डॉक्टर्सूच दिताले, पण आतां आमी ते युनिवर्सल इम्युनायझेशन प्रोग्राम आमच्या हातून ते इनकॉर्पोरेट केला आनी ते 2 डोसीस आनी 1 बुस्टर डोस अशें मेळून आमी 3 डोसीस दितात. आतां पोलियो हे लसीकरणान तर वाचोवपाक शकतात. अश्यो आनीक खंयची दुयेंतां आसा? आतां आमी पोलियो बद्दल उलयताच की एका साद्या लसीकरणान फक्त ओरल ड्रॉप्स आनी थोडे इंजेक्टेबल वॅक्सीन फक्त 3 डोसीस हातून पोलियो सारको रोग सुद्दां जावपाचे बंद जावंक शकता. तशेंच आनीक 2-3 खंयची अशी दुयेंतां आसा जी पालकांनी जर टायम टू टायम जर लसीकरण केलें जाल्यार वाचोवपाक शकता आपल्या भुरग्यांक? सो गोंयान म्हणजे भारत सरकाराच्या तर्फेन आनी गोवा कुटुंब कल्याण खात्या तर्फे युनिवर्सल इम्युनायझेशन प्रोग्राम चालू आसा आनी आमचे इम्युनायझेशन डिविजनूय आसा. सो तातूंतल्यान आमी एक्चुली भुरग्याक 12 वॅक्सीन प्रिवेंटेबल डिसीज पासून प्रोटेक्शन दिवपा खातीर 12 एंटिजन्स दितात. सो तातूंतले थोडे म्हणजे सुरवातीक BCG, ओरल पोलियो, हेपटायटीस, देन डिप्तेरिया, पर्ट्युसिस, टेटनस, देन आवर इंजेक्टेबल पोलियो व्हायरस, न्यूमोकोकल वॅक्सीन, विकार आसा जॅपनीज एन्सेफलायटीस, मिझल्स, रुबेला, मम्स. सो ऑल दिस इन्क्लुडींग जॅपनीज एन्सेफलायटीस हे आमी सगळे कवर करतात. सो सगळ्या पालकांनी आनी प्रेक्षकांनी हे सारके सविस्तर पद्दतीन समजून घेवपाचें की खुबशीं दुयेंसां आसा जी लसीकरणान प्रिवेंटेबल आसता. आनी आज आमी जशी पोलियो बद्दल उलयता तशेंच ह्यांचोय खूब दुश्परिणाम आसता ह्या रोगांचो. आनी ताच्या पासून तुमच्या भुरग्यांक फक्त एक सादें लसीकरणान खूब प्रोटेक्शन मेळूंक शकता. तर सगळ्यांनी वचून घेवपाचें. आतां दोतोर तुमी सांगलें की ते रेल्वे बुथार आनी सगळ्याक मोबायल व्हॅन्स आनी सगळ्याक बूथ आसतले पोलियोचे. तरी जर थोडे पालक जर आपल्या भुरग्यांक घेवन वचूंक शकले ना, जावं कितें काम आसा ऑर त्या टायमार गोंयान बीन ना, जाल्यार तांच्यांनी मागीर परत तांकां घेवपाक केन्ना टायम आसतलो, चान्स कितें आसतलो? सो आमच्या प्रोग्रामा मार्फत
28 जुनाक जर कोणाकूय वॅक्सीन घेवपाक शकले ना जाल्यार 3 दीस म्हणजे 29, 30 जून आणि 1 जुलय ह्या 3 दिसा मॉपअप म्हणून जातले. सो इन दीस मॉपअप आमचे जे वैजकीय कर्मचारी आसात ते वॅक्सीन कोल्ड बॉक्सान घेवन मॉपअप करपाक वतात. सो घराघरांनी विजीट करतात आनी फायंड आवट करतात की 5 वर्सां सकयल्ले भुरगे आसा जाका वॅक्सीन मेळूना, एक तर ते कितें मायल्ड इलनस आशिल्लें म्हणजे बरें नाशिल्लें किंवा ते भायर गांवान गेल्ले किंवा तांकां खबर नाशिल्ली पल्स पोलियो आयले म्हणून. सो त्या भुरग्यांक ते दिवं शकतात. आनी ऑल्सो दीस मॉपअप रावंड इज सुपरवायज. सो सुपरवायजर्स वील विजीट एवरी 10th hours एंड दे वील सी की हे प्रोग्राम सारको चल्ला की ना. सो 28 तारीख जावन सुद्दां आनी फुडले 3 दीस मॉपअप करूं शकता. आनी थोडी लोक जे म्हणजे जाणकाय आसता ज्या लोकांक ती स्वता हेल्थ सेंटरार वचून ताच्या बद्दल विचारतात आनी वॅक्सीन घेतात. म्हणजे पल्स पोलियो जावन आसा आयतारा, जाल्यार सोमार, मंगळार आनी बुधवार हे 3 दीस पालकांनी टेन्शन घेवपाचें ना, कारण मॉपअप रावंड आसतलो. फक्त तुमी तांकां सांगपाक जाय की तुमी पोलियो भुरग्याक दिला काय ना तें, आनी ती तुमच्या भुरग्याचो लेफ्ट हात चॅक करतली. कारण जेन्नाय ओरल पोलियो ड्रॉप्स दिता तेन्ना एक मार्क करता कळपाक की त्या भुरग्याक पोलियो दिला काय ना तें. सो जर तुमी पोलियो घेवपाक वता जाल्यार सारकें तुमी लक्ष दिवन पळोवपाक जाय की तुमच्या भुरग्याचे बोटार मार्क केला काय ना तो. तर हाच्या बद्दल आनीक कितें म्हायती? पोलियो वॅक्सिना बद्दल जशें तुमी सांगलें की पल्स पोलियो आसतलें आनी सगळ्या पालकांनी वचून टायम टू टायम वॅक्सिनेशन तर घेवपाकूच जाय. हाच्या भायर अशें एका वर्सान कितले वेळा पल्स पोलियो आसता? वो युजली वर्साक 2 फावट येता. सो लास्ट पोलियो जावन आशिल्लो 14 डिसेंबर 2025 आनी आतां 28 जून 2026. आतां ह्या वर्सा म्हणजे मिनिस्ट्री जी आसा इंडियन नॅशनल मिनिस्ट्री ते आमकां टार्गेट दिता की अमकी भुरगीं तुमी वॅक्सिनेट करपाक जाय. सो ह्या वर्सा आमचो टार्गेट असो आसा की अरावंड 98,869. सो आमचे जर सगळ्या लोकांनी ताचो फायदो घेतलो जाल्यार आमचे इम्युनायझेशन 100% जावं शकता पल्स पोलियोचे. एंड इट वील बी अ ग्रेट अचिवमेंट फॉर गोवा. मीन्स वी ऑलरेडी नो दॅट गोंयान 91% परस चड इम्युनायझेशन जाता आनी सगळे लोक जे आसा जे बरे वावुरतात आनी म्हणजे जे आमची बाकीच्यो सुद्दां टिम्स आसतात. सो वी नीड हेल्प फ्रॉम वुमन एंड चायल्ड डेवलपमेंट, वी नीड हेल्प फ्रॉम पंचायत, वी नीड हेल्प फ्रॉम कलेक्टर, पुलीस. ओके, सो सगळे जोड पालवान आमी ते कार्यक्रम करतात. म्हणजे हाच्या खातीर स्टेट टास्क फोर्स मिटींग ऑन इम्युनायझेशन सुद्दां जाली. ज्या हितून हेल्थ सेक्रेटरी आसा त्यांनी सगळ्यांक उद्देश केलो की पल्स पोलियो खातीर सगळ्यांनी फुडें येवचें, हातभार लावचो. कित्याक ताका गाडयो जाय पडटात, मागीर सुपरविजन जाय पडटा आनी बाकी सगळ्यो अश्यो मॉडॅलिटी जाय पडटा. म्हणजे पल्स पोलियो हे फक्त भलायकी केंद्रूच न्हू, तर आमचे समाजीक जितले बाकीचे डिपार्टमेंट आसा ते सगळे लक्ष घालून इतले एफर्ट्स घेवन मागीर पल्स पोलियो कंडक्ट करता. हाचे आमच्या प्रेक्षकांक समजून घेवपाचें, कारण हे एक पल्स पोलियो करपाक लागून खुबश्या डिपार्टमेंटाच्यो आनी सरकाराच्यो खूब एफर्ट्स आसता. ताका लागून हो पल्स पोलियो सक्सेसफूल जावंक शकता. आनी जर पल्स पोलियो जर आयतारा जायना जाल्यार बाकीचे 3 दीस सुद्दां आसा वचून आपल्या लागीं जे आरोग्य केंद्र आसतलें थंय वचून आपल्या भुरग्याक पल्स पोलियो दिवपाचें. मिस करपाक जायना, कारण जशें आमकां दोतोरान सांगलें पोलियो म्हळ्यार अपंगत्व आनी आमकां खरेंच खंयच्याच भुरग्याक अपंगत्व जाल्लें नाका. दोतोर, तुमी जशें आमकां सविस्तर पद्दतीन सांगलें अपंगत्व, इतिहास, हाचेर आमकां खूब जाणविकाय मेळ्ळी. आमच्या प्रेक्षकांक तुमचो कितें संदेश आसा आयज? हय, आमच्या सगळ्या प्रेक्षकांक म्हाका एकूच कडकडीची विनंती आसा की ह्या 28 जुनाक आयताराक जो पल्स पोलियो आसा तो चुकोवनाकात. तुमच्या 5 वर्सां सकयल्ल्या पिरायेच्या भुरग्यांक पोलियो बुथार व्हरून तांकां पोलियोचे 2 थेंबे दियात आनी सगळ्या गोंयाकूच न्ही, देशाकूच न्ही, तर ह्या संवसाराक वाटोवपाचो एक वांटेकार जायात. डॉक्टर कल्पना, तुमचो मोलादीक वेळ काडून तुमी आज आमच्या प्रेक्षकांक लागून आनी गोंयकारांक लागून इतली सविस्तर म्हायती दिली पोलियोचेर.
हाका लागून दूरदर्शन कडल्यान तुमचे खूब आभार. देव बरें करूं. देव बरें करूं.